वेलकम टू माय चॅनल। आज हांव सुक्या सुंगटाची किसमूर करून घेता। सुंगटाचे गळे शेपडी काढून साफ करून घेतल्यात। हांवें हांगा 1 कप सुकी सुंगटां घेतल्यात। ही हांवें 2-3 वेळा निवळ धुवन घेतल्यात। 4 मोठे कांदे कापून घेतल्यात। 1 वाटयेन मातशी कमी नाल्लाची सय घेतल्या। 1 हिरवी मिरसांग आनी 6 लसणीच्यो पाकळ्यो घेतल्यात। बारीक कापून कोथमीर घेतल्या। 2 भिंडाची सोलां घेतल्यात। हळद, साकर आनी मीठ घेतला। आता किसमूर करपाक घेता। हांवें 4 चमचे खोबरेल तेल घेतला। तेतून मिरसांग आनी धडावन घेतिल्ली लसूण घालता आनी बरी परतून घेता। आता तेतून कांदो घालता। कांदो तळसून घेता। कांदो बरो मोव जाल्लो आसा, बरो तळसून घेतिल्लो आसा हांवें। आता हांव तेतून सुकी सुंगटां घालता। ही सुंगटां बरी लो गॅसीचेरच बरी हांव तळसून घेता। 5 मिनटां अशी हांव बरी तळसून घेता। आता तेतून पाव चमचो हळद घालता। थोडें मीठ घालता। मीठ मातशें कमीच घालपाक जाय कारण सुकी सुंगटां खार आसतात। थोडीशी साकर घालता। तुमकां जाय जाल्यार ना घातल्यारूय चलता, पूण साकर घातल्यार किसमुरेक टेस्ट बरो येता। आता तेतून नाल्लाची सय आनी सोलां घालता। आता किसमूर बरी मिक्स करून घेता। तेतून थोडेंशें उदक घालता आनी थोडो वेळ शिजोवपाक दवरता। हे पळयात, सुंगटां बरी शिजल्लीं आसात आनी जर मातशें उदक उरलें जाल्यार मोठो गॅस करून किसमूर तुमी सुकोवन घेवपा जाता। आता हांव तेतून कोथमीर घालता आनी मिक्स करून घेता। सुके सुंगटाची किसमूर तयार जाल्ली आसा। अशी ही किसमूर तुमी करून पळयात। रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करपाक विसरनाकात। थँक यू। तुमचो असोच मोग आसूं।